बापाचे आणि पुत्राचे पवित्र आत्म्याची नावी आमची येशूच्या ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भाव भयणो, महात्मा गांधी आफ्रिकाच्या एके रेल्वे स्टेशनार काळे कादचो म्हणून तांकां काडच्या दोगांतलो भायर उडयलो. हो गोरिया कातीच्या लोकांचो वायट स्वभाव ताका अहिंसाच्या मार्गार सोडून सुक्ती दिता, पूण ताच्या जिवितांत व्हड सुक्ती तांकां सौम्य जेसूच्या जिवितांतल्यान आनी पवित्र पुस्तकांतल्यान फावो जाता. तुजो मोग करताय, तुजो पिल्याचो मोग कर. जेसू परतून आमकां शिकयता, ल्हानतल्यान ल्हान वा भयणो सोवे मोग हुस्को दाखयता तेन्ना आमी भाग्यवंतपणान वाडटा. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत असल्या शेगोवांनी दुसऱ्या सोवे वागूंक वावरुया. म्हजे भाव भयणो, हे पवित्र कूट फावते परे संभ्रमून आमची पातकां वळखून घेवया. सोडवेदार देवा, सोडवेदार देव, आमची काकूट करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या तारोना आमकां पदोळ आणि आमची मोना सगळीचे शिकवणे उसवडाय. हे बरे प्राचीन काळाचे त्यागी जिवीत आमकां सफळ जाय कर. आमच्या सोन्या तुझ्या पुताची क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आणि राजवट चलयता सासणाच्या सासना. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकामध्ये वाचप. मोजेसाकडे उडोवन सर्वेश्वरान बोलले, इस्रायलाच्या सगळ्या भुरग्यांक एकठांय करून आणि तांकां अशें सांग, पवित्र जायात, कारण हांव सर्वेश्वर तुमचो देव पवित्र. चोरू नाकात, एकामेकाक फटी मारूं नाकात आणि फटोव नाकात, म्हजें नांव घेवन लटीक सोपोत दिवं नाकात आणि अशें तुमच्या देवाचें नांव कश्टावू नाकात. हांव सर्वेश्वर तुज्या पेड्यार कसलेंच वायट करूं नाका व जबरदस्तीन त्याचे कान घेवूं नाका. वावराड्याची मजुरी दुसरे सकाळ जाय पर्यंत दवरूं नाका. बेऱ्यांचे शिपाय घालूं नाका आणि कुट्ट्या वाटेर आडवळ घालूं नाका. पूण तुज्या देवाचे भंय धर, हांव तो सर्वेश्वर. अनितीन करून हांव नसले निर्णय घेवं नाका. दुर्बळाच्या तोंडाक पळोवन उलोवं नाका व ग्रेस्तांक फसयल्याक सोडूं नाका. पूण निती प्रमाणे पेड्याची नीत कर. तुज्या लेकराचेर बळगाटा घालूं नाका, कारण मिरेन पेड्याचं रगत मागूं नाका. हांव तो सर्वेश्वर. तुज्या भावाच्या काळजाक द्वेष धरूं नाका, पूण तुज्या पेड्याची चूक दाखोवन तेका शिडकाय आणि अशें हे पातक तुज्या माथ्यार हाडचें ना. सूड घेवं नाका आणि तुज्या लोकांच्या
जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा पळयार शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. Sobre słońce, sobre azul, sobre azul. Mateo Ormani, Jezus Chrysta, Cię Szubordana. अध्याय 25 वरी 31 ते 46. जेजून आपल्या शास्त्रांमध्ये जेन्ना मनशांचो पूत सगळ्या आपल्या दुताक मेळून वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी तांचे मुखार सगळी राष्ट्रां चलतली. आनी जसो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो. शेळ्यांक आपल्या उजव्याक बोकड्याक आपल्या डाव्याक घालतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसल्यान म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यार येयात. संवसार रचल्यार तुमचे खातीर तयार केल्ले राज तुमचे दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका जेवण दिले, हांव तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिले, हांव वाटसूं कसो आयलो आनी तुमी म्हाका विरार दिले, हांव वेगळो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिले, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हाजी खबर मात घेतली, बंद खोलीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरी मनशां आसलो ताका जबाब करतली, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेलो करून जेवंक दिलें, तानेलो करून तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार करून आमगेर विराळ दिलें, वेगळो करून तुका न्हेसोवंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वा बंद खोलीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या. आनी राजा ताका जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुका सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलां तें तुमी म्हाकाच केलें. मागीर आपल्या दाव्याक आसल्यान तो म्हणटलो, श्राप पडलोल्यान सैतानाक आनी ताच्या युताक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यान म्हजे सरशेली करचो वचा. कित्याक हांव भुकेलो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना, हांव तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, वाटसूं कसो आयलो पूण तुमी म्हाका विराळ दिलें ना, वेगळो जालो पूण तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें ना, पिडेंत आनी कणकुलीत पडलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना. त्या वेळार ही ताका जबाब करतली, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेलो, तानेलो, वाटसूं वेगळो जालो, पिडेंत कणकुलीत पडलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना. तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाका बी करूंक ना. आनी ही सासणाची खास भोगूंक आनी बरी मनशां सासणाचें जिवीत भोगूंक पडटलीं. सोमयाचें शुभ वर्तमान क्रिस्ता.
मुझे भाव भयणीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर्व दिव्यदार देव बापाक मार्फत असली जावं माका सर्वेश्वरा भक्तीपोणी आम्ही तुका भेटयता ते बलिदान तुका मानो ताचे वरवीं आमच्या पातळांची माफी आमकां मेळो आणि आमची जिणे पवित्र जावं क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोय असो तुमची काळसा उबारा सर्वेश्वरात आमचे देवाक दिवसूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदांनी शासनाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं सर्व काळी आणि सर्वताय आम्ही तुका दिवस पावो ओ काय गरीब सोन्याच्या पद्याचो नव्या मनान आणि नितोळ काळजाच्या संघर्षान वर्सान वर्स पास्तांचे संस्कार ओत्रिकोण संभरून तू तुझ्या भावात्यांक फावो करताय ओशे मागण्या वरवीं भक्तीपोणा तुझ्या सेवे करून आणि उमदी प्रीती मोगाचो ओर्नियो करून नवो जोड घेतलोल्या आमकां तुझ्या भुरग्यांक कृपेचे परतेक तूं पावयताय देखून देवदूता आणि मात देवदूता शिनवासोना आणि पदविया बरोबर आणि सोनीच्या सर्व दरबारा संगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता सर्वेश्वरा खरोच तू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड देखून देवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो कोश्ट मरून सोंसून आपलेच तो परदीन जालो तेन्ना ताणें हुंडो घेतलो दुख्खां दिवसून तो मोडलो आनी आपल्या शिस्तांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त दियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काळस घेतली दुकां नव्या दिवसून ती आपल्या शिस्तांक दिली म्हणून तुमी सुमेस्त दियात आनी हातले पेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सासणी कराराचे एरोगो पांकांचे भक्षणे मेलच्या तुमचे पासून आनी सोमारा पासून ते वरतले हे म्हज्या उरासा करा बाबा कूड देखून सर्वेश्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासात आम्ही तुका जिविताचो हुंडो आणि सोगण्याची कास भेटयता तुझे मुखार येवन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिवसता क्रिस्ताचे कुडयान आनी रोगान वांटो घेतलोल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय करून आमी कर्तिकारी मागता सर्वेश्वरा आमचे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उल्हास कर अशें तूं आमच्या आपल्या बापाक आनी
देख आमच्या घाला आनी सगळ्या संस्कारी येतल्या लागून तिका प्रतिमोगान संपूर्ण करूं. तशेंच पुनर्जीवनाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्या त्या सगळ्यांच्या भावनेचो एक उदास कर आनी तुजे काकुळतेक अंतरल्या समेस्तांक तुज्या मुखांवाचो प्रकाश करून फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूळ कर आनी मागता. अशें भगवंत आमकां बरे देवाचे माये संगाती भगवंत सुजेक चुकोती भगवंत धर्मदूता आनी सर्वकालीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या सत्ता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटोवली आनी तांच्या संगातान तुका वाखाण आनी महिमा घेवन आमकां फावो कर. ताचे वरवीं आनी ताच्या संगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सुपदवेदार बापा सोरुमान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सुदारणाची आज्ञा मान धरून ताणें शिकवलेले पातून धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आनी आमचे अपेक्षीत जावं तशी आमची पापां भोगस आनी आमकां ताणें पडून नाका पूण वायटांतल्यान आमकां सर्वेस्परा सर्वायतांतल्यान आमकां निवार. दया करून बी जिवितांत सोवेस्तान आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुगंडाच्या जेसू क्रिस्ताची येण्यात तुज्या उदार काकलतेक सर्व पातळेन सुटय आनी सर्व आकांत वाटाय. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेचे भाव इश्ट कर आनी तुजे विशय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवट सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासोड चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. एकमेकांक शांती दिया. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढणारे आमची काकूळ कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढणारे आमची काकूळ कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढणारे आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीचे जेवणाक आपयला ती सुभागी. Bye.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, या तुझ्या संस्कारावरवीं आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक मोड मेळो आनी कुडीक ओतम्यांक सयत आमची सोदवण कर. हे परी तुजो ज्योतिवंत मोग सासणाक ओर्नून आमकां फावो जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत